तुमकां सगल्यांक देव बरी सांज दिवं. आयज आमी रुजाय सायबिणीच्या निमाण्या नोवेनांत आसा. आयच्या तेसाचे मागणे आमी देवान औरंगाबादान रोचलेल्या रोचणे वरवीं आमकां दिलोल्या संदेशाचेर आमचें लक्ष केंद्रीत करुया. देवान आमकां ज्या बेसांवांनी बोल्ल्यान ती ओळखून तांचो सांबाळ करूंक वावरुया. पवित्र कुर्साचे कुरयेन देवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानासली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन आमेन. सत मानता देवाक, सर्पविदार बापाक, सर्ग आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्यास आमच्या सम्या तो पवित्र आत्म्या बी गोरबी सांबाळलो, आंकवार मरेताय जल्मलो, कोस पिलाताकाल ताणें खूस सुसले, ताका कुस्सा सोडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसरे दिसा मेन्यांतलो जिवंत जालो, सर्गार चडलो, सर्पबेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, सुयतां जिव्या आनी मेल्ल्यांची मुसवी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्ताचो एकचार, पातकांचें भोगसणें, कुडीचें जेवणपण, सासणाचें जिवीत आमेन. आमच्या बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तुजी संवसारांत जावं. नमान बरे कृपेन बोलिले सर्वेस्पोर शेतां आसा, उस्तोर्या मदर तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. नमान बरे कृपेन बोलिले सर्वेस्पोर शेतां आसा, उस्तोर्या भितर तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. नमान बरे कृपेन बोलिले सर्वेस्पोर शेतां आसा, उस्तोर्या भितर तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. नियालिव्या संतोसाचे 5 मिस्तेर. पयलो मिस्तेर, बोडव्या गाब्रिएलान आंकवार मारेक खबर दिली देवाचो पूत तिच्या कुसव्यांत येतलो म्हूण, आनी पवित्र आत्म्याचे कृपेन ती गर्भेस जाली. आंकवार मारयेन बोडव्या गाब्रिएला वरवीं मेलोली देवाची येवजण मानून घेतली. जेजू आमचो उजवाड, देवाचो पूत आपल्या कुसवांतल्यान जल्माक येवपाचो आसा म्हूण खोशी जाली. पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबेस जाल्ले मारयेक आपले कुसव्यांत बालक जेजूक राखलो आनी सांबाळलो. देवान मारये भाशेन मनशाकूय खुशालकाय दितली येवजण आदितावन आनकोली आसा. औरंबाक देवान उजवाड रचलो, कालोख आनी उजवाड दोशी केले आनी ताका दीस आनी रात म्हूण नांव दिलें. आपली सारकी रचना म्हणजे मनीस जाका देव रचपाचो आसलो ताका उजवाड दिवंक, ताका उजवाडाची रचना करूंक ताची येवजण. देवान मनशाक उजवाडाची मनशां केली. हो उजवाड जो मनशांक फावो केला त्या उजवाडान मुनगे बरी चाल, देवाचेर बावात, आपले प्रश्न सुटोवंक, नितिती वागूंक, उजवाडान चलोवंक, धीर आनी आदार दर एकल्या फावो कोर म्हूण ह्या खोणांत मागुया. आमच्या बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी सर्गार जाता तुजी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय जायज आमकां दी आनी आमची चुकलेल्या बक्षिदां तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां आदारान करून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बोलिले सर्वेस्पोर शेतां आसा, उस्तोर्या भितर तूं सदोय आनी सदोय तुजो पूत जेजू. वायंत मरे देवाचे माये, हांव आपल्या खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बोलिले सर्वेस्पोर शेतां आसा, उस्तोर्या भितर तूं सदोय
आनी सदांच पूज जेजू वायंत मरे देवाचे माये हांव आपल्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बोलिले सर्वेस्पोर शेताय आसा ओस्तोऱ्या भितर तूं सदय आनी सदांच पूज जेजू वायंत मरे देवाचे माये हांव आपल्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बोलिले सर्वेस्पोर शेताय आसा ओस्तोऱ्या भितर तूं सदय आनी सदांच पूज जेजू वायंत मरे देवाचे माये हांव आपल्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बोलिले सर्वेस्पोर शेताय आसा ओस्तोऱ्या भितर तूं सदय आनी सदांच पूज जेजू वायंत मरे देवाचे माये हांव आपल्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बोलिले सर्वेस्पोर शेताय आसा ओस्तोऱ्या भितर तूं सदय आनी सदांच पूज जेजू वायंत मरे देवाचे माये हांव आपल्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बोलिले सर्वेस्पोर शेताय आसा ओस्तोऱ्या भितर तूं सदय आनी सदांच पूज जेजू वायंत मरे देवाचे माये हांव आपल्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बोलिले सर्वेस्पोर शेताय आसा ओस्तोऱ्या भितर तूं सदय आनी सदांच पूज जेजू वायंत मरे देवाचे माये हांव आपल्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बोलिले सर्वेस्पोर शेताय आसा ओस्तोऱ्या भितर तूं सदय आनी सदांच पूज जेजू वायंत मरे देवाचे माये हांव आपल्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बोलिले सर्वेस्पोर शेताय आसा ओस्तोऱ्या भितर तूं सदय आनी सदांच पूज जेजू वायंत मरे देवाचे माये हांव आपल्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदांच सदांकाल आमेन. ओ म्हजे जेजू भूकोस आमची पातकां निवार आमकां एमपणांतल्या उशांतली परगतींतल्या आत्म्यांक सरकार वर भोव करून चड गरज आसलेल्यांक. ताचे दुसरो मिस्तेर आंकवार मारी गोरबेस आसतना सांत इजाबेल आपले मावशे भयणीक भेट करूंक गेली आनी तिचे थंय 3 म्हयने रावली. मारिया देवाच्या पुताक जल्मांक हाडलोली वस्तोरी देवाच्या पुताक जल्मांक हाडपाची आसा हें जाणा जावनूय ती गर्वान बोल्ली ना. आपली मावशी भयण गरबेस आसा हें कळटच तिका आदार दिवंक तिचे सोरशी रावली. सांता इजाबेलाची 3 म्हयने सेवा केली. मारयेन ल्हानबिकाय आपणायली. आपलो मोग दाखोळ केलो आनी सगल्यांक एक नमुणो जाली. देवान दुसऱ्या दिसा मळब रोजलें. मळब उंचाय कुणायता. देवान आमकां दिल्ल्या गुणांक लागून कोश्ट करून नांव जोडटा, पयशे एकठांयता, येसस्वी जाता, उंचल्या पांवड्याचेर आमी पावता. उंच जोडटेर आसतना जायते फावटी आमी दुसऱ्यांक आदाराची जावंक विसरता, आपसवाडती जाता, अहंकारान भरता, दुसऱ्याची कुडनाटकाय करता. मारये भाशेन ल्हानवीक जावन एकामेका सवें मोग उक्तो करूंक देवाच्या मोगाची उंचाय आमकां फावो जाल्या पुरो म्हूण ह्या कोणांत आमी मागुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवन, तुजी कशी स्वर्गा जाता तशींच संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इकरास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां थावणेर पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे गुडपेम दिले सोरेस्पो जेताय आसा उस्त्रा मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आमा बापयां खातीर विनती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे गुडपेम दिले सोरेस्पो जेताय आसा
उस्तरां मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेम दुल्ले सरेस्पो जेताय आसा उस्तरां मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेम दुल्ले सरेस्पो जेताय आसा उस्तरां मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेम दुल्ले सरेस्पो जेताय आसा उस्तरां मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेम दुल्ले सरेस्पो जेताय आसा उस्तरां मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेम दुल्ले सरेस्पो जेताय आसा उस्तरां मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेम दुल्ले सरेस्पो जेताय आसा उस्तरां मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेम दुल्ले सरेस्पो जेताय आसा उस्तरां मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेम दुल्ले सरेस्पो जेताय आसा उस्तरां मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापा पुताक आनी पवित्र आत्म्या आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. ओ म्हजे जेजू बुस आमकां निवार आमकां कोणाच्या जांतली हो सगळ्या आत्म्यांक सरकार पोकरून चड गरज आसलेल्या. तिसरो मिस्तेर आंकवार मारिया बालका जेजूक बेल्या शारांत गोरवांच्या गोट्यान मनसाती मदें पसूत जाता. मारयेन देवाच्या पुताक एक गोरवां गोट्यान जोम दिलो. जेजू आमचो सोडवणदार. जेजूच्या जल्मा वरवीं देवान आमकां आपलो मोग उक्तो केला. जेजून मोजनाती मदें जल्माक येवंक बापाचे रोचणे विशीं आसतली आपुरबाय दाखयल्या. बापाची रोचना आमकां बरें करता, आमकां वायट करना अशें आपल्या जल्मांतल्यान संदेश दिला. देवान तिसऱ्या दिसा पृथ्वी, सोमदीर आनी वनस्पती रचली. देवान ती आमच्या फायद्याक रचली. आमकां बरी भलायकी दिवपाची तांक वनस्पतीन, सोमदीर आनी पृथ्वी लागीं आसा. पूण जायते पावट ही रचना नश्ट करूंक आमी पावलां उबारल्यांत. ही देवाची रचना आमकां बरे गूण दिता. ती सोबा तरेन आमकां फायद्याची देखून तिची राखण करूंक आमची जबाबदारी. ही जबाबदारी ओळखूंक घेवंक देवाचे रचनेची आपुरबाय दाखोवंक जानवर ह्या कोणांत मागुया. आमच्या बापा सर्गेच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय आयज आमकां दी आनी आमची चुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पातकां बगूस आनी आमकां ताणेन पूण दिवनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बलयले सर्वेस्पोर चेताय आसा उसऱ्या भितर तूं सदळ आनी सदळचा पूत जेजू. बाईंद मरे देवाचे माये आमच्या खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बलयले सर्वेस्पोर चेताय आसा उसऱ्या भितर तूं सदळ आनी सदळचा पूत जेजू. बाईंद मरे देवाचे माये आमच्या खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन.
नमान मरे कृपेन बलेले सर्वेस्पोर शेताय आसा ओसऱ्या भितर तूं सदो आनी सदोवचो पुजीसू. वाईंद मरे देवाचे माये आमावप्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बलेले सर्वेस्पोर शेताय आसा ओसऱ्या भितर तूं सदो आनी सदोवचो पुजीसू. वाईंद मरे देवाचे माये आमावप्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलेले सर्वेस्पोर शेताय आसा ओसऱ्या भितर तूं सदो आनी सदोवचो पुजीसू. वाईंद मरे देवाचे माये आमावप्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलेले सर्वेस्पोर शेताय आसा ओसऱ्या भितर तूं सदो आनी सदोवचो पुजीसू. वाईंद मरे देवाचे माये आमावप्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलेले सर्वेस्पोर शेताय आसा ओसऱ्या भितर तूं सदो आनी सदोवचो पुजीसू. वाईंद मरे देवाचे माये आमावप्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलेले सर्वेस्पोर शेताय आसा ओसऱ्या भितर तूं सदो आनी सदोवचो पुजीसू. वाईंद मरे देवाचे माये आमावप्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलेले सर्वेस्पोर शेताय आसा ओसऱ्या भितर तूं सदो आनी सदोवचो पुजीसू. वाईंद मरे देवाचे माये आमावप्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलेले सर्वेस्पोर शेताय आसा ओसऱ्या भितर तूं सदो आनी सदोवचो पुजीसू. वाईंद मरे देवाचे माये आमावप्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आद्या आतां आनी सदां सदां काळ आमेन. ओ म्हजे जेजू भूक आमची पातकां निवार आमकां मरणाच्या औषधांतली सगळ्यात मेल सरकार तूं करून चड गरज आसलेल्या. चवथो मिस्टेर आंकवार मारयेन बालकाक जेजूक व्हेलो आनी बटयलोलो देव टेंपलान आनी ताका सिमाबाच्या हातान दिलो. आंकवार मारयेन जेजूची शुद्धी करपाचे दीस भरल्या उपरांत ताका देव तेंपलान भेटयलो. नेमा प्रमाणें ती चल्ली. आपल्या एकल्याच पुताक भेटोवंक मुखार सरली. नेमा आड ती वचूंक ना. देवान चवथ्या दिसा सुर्या चोंद्रीम आनी नोखेत्रां रचलीं. सुर्या चोंद्रीम आनी नोखेत्रां देवान रचून ती आमकां भेटयली. आमी ही रचना सांबाळूंक वावरूंक जाय. तातूंत आसलेले नेम पाळूंक जाय. कायद्या प्रमाणें चल्ल्यार प्रदुशण कमी जातलें आनी प्रदुशणाक लागून जावपी वायट प्रभाव जावचे नात. मारये भाशेन नेमा प्रमाणें चलूंक आमकां घोटाय ह्या कोणांतल्यान मागुया. आमच्या बाप्पा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. जे रायज आमकां येवन तुजी कशी स्वर्गा जाता तशीच संवसारान जावं. आमचो दिसपटो ग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तावणेर पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेम दवरले सोरेस्पो जेताय आसा उस्त्र्या मदें तूं सोद्यो आनी सोद्यो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मारे देवाचे माये आमा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेम दवरले सोरेस्पो जेताय आसा उस्त्र्या मदें तूं सोद्यो आनी सोद्यो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मारे देवाचे माये आमा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेम दवरले सोरेस्पो जेताय आसा उस्त्र्या मदें तूं सोद्यो आनी सोद्यो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मारे देवाचे माये आमा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेम दवरले सोरेस्पो जेताय आसा उस्त्र्या मदें तूं सोद्यो आनी सोद्यो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मारे देवाचे माये आमा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन.
Mamre कृपेम दले सोरेस्पोचे तायसा वस्त्रामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझा पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Mamre कृपेम दले सोरेस्पोचे तायसा वस्त्रामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझा पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Mamre कृपेम दले सोरेस्पोचे तायसा वस्त्रामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझा पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Mamre कृपेम दले सोरेस्पोचे तायसा वस्त्रामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझा पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Mamre कृपेम दले सोरेस्पोचे तायसा वस्त्रामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझा पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Mamre कृपेम दले सोरेस्पोचे तायसा वस्त्रामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझा पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापा पुताक आणि पवित्र आत्म्या आदी आता आणि सदा सदांकाल आमेन. हो म्हजे जेजू भूक समका निवारमका कोणाच्या जांतली और सगळ्या आत्म्यांक सरकार करून चड गरज आसलेल्या. 5वो मिस्तेर परबेच्या दिसा सांडल्या उपरांत 3 दिसांनी भुरगो जेजू देव तेंपलान मेळटा. मारिया घरा परतना भुरगो जेजू आपल्या वांगडा नासलेल्याचें ती पळयता. जेजूक सोडल्या उपरांत तो तांकां शास्त्र्यां मदें विचार जबाब करतना मेळटा. जेजूच्या जबाबांतल्यान येवपी जाणवाय आयकून सगळे अजापीत जाता. देवान 5व्या दिसा जनावरां नुस्तीं रचलीं. देवान हे आमचे पासत रचले. आतांच्या काळार ही गिरेस्तकायेचो आमी दुरुपयोग केला. जेजूची जाणवाय आमकां फावो जावन देवान दिल्ल्या देण्याचो बरो उपयोग करूंक आमकां मनाचो उजवाड ह्या कोणांत मागुया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय आयज आमकां दी आनी आमची सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पातकां मोगोस आनी आमकां ताणें कोण दिवनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलिले सर्वेस्पोर चेताय आसा उसऱ्या भितर तूं सदो आनी सदोचा पूज जेजू. बाईंत मरे देवाचे माये आमोप्या खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलिले सर्वेस्पोर चेताय आसा उसऱ्या भितर तूं सदो आनी सदोचा पूज जेजू. बाईंत मरे देवाचे माये आमोप्या खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बोलिले सर्वेस्पोर चेताय आसा उसऱ्या भितर तूं सदो आनी सदोचा पूज जेजू. बाईंत मरे देवाचे माये आमोप्या खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बोलिले सर्वेस्पोर चेताय आसा उसऱ्या भितर तूं सदो आनी सदोचा पूज जेजू. बाईंत मरे देवाचे माये आमोप्या खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलिले सर्वेस्पोर चेताय आसा उसऱ्या भितर तूं सदो आनी सदोचा पूज जेजू. बाईंत मरे देवाचे माये आमोप्या खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलिले सर्वेस्पोर चेताय आसा उसऱ्या भितर तूं सदो आनी सदोचा पूज जेजू. बाईंत मरे देवाचे माये आमोप्या खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलिले सर्वेस्पोर चेताय आसा उसऱ्या भितर तूं सदो आनी सदोचा पूज जेजू. बाईंत मरे देवाचे माये आमोप्या खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलिले
सर्वेस्पोर शेतायसा उसऱ्यां भितर तूं सदव आनी सदवच पुरची येसू दांगीत मरे देवाचे माये हमावप्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बोलेले सर्वेस्पोर शेतायसा उसऱ्यां भितर तूं सदव आनी सदवच पुरची येसू दांगीत मरे देवाचे माये हमावप्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बोलेले सर्वेस्पोर शेतायसा उसऱ्यां भितर तूं सदव आनी सदवच पुरची येसू दांगीत मरे देवाचे माये हमावप्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. ओ म्हजे जेजू बुकोस आमकां निवार आमकां कोणांतल्या उशांतली और सगळे आत्मे सरकार तो करून चड गरज आसलेले. शेवटाक देवान मनशाक रोचलो आपल्या सारक्याचो. मनीस देवाचो रूपकार. आख्ख्या पृथ्वीचेर रोचलेली एक मोलादीक रचना. पोरमोळ दितेलीं फुलां. हो थोडो वेळ आमी सुर्गीच्या मांयच्या सांगाता देवान मनशा खातीर रचलेल्या रचनेर नियाल करून सारलो. मनशान मनीसपणान वागून देवाचे रचने वरवीं मेळ्ळलो संदेश घेवन देवाची रचना सांबाळूंक आमकां आयती कर म्हूण आमी मागुया. नोमान राणी काकुतीचे माये तूंच घे आमचें जिवीत अमृत आनी वरवासो. आमी पोदेशी एबेची बालकां तुका उलो मात्ता. ह्या दुखाच्या कोणान सुस्कार सोडून रुदान करून माई तुका प्रार्थना. आमचे दयाल शराथिनी तुजी काकुतीची नदर कर. तूं भोव कोनवाले आनी दुलोवपाक वार माये. ह्या परदेशा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्यवन देवाचे माये आमचे खातीर माग. क्रिस्तान बसयला तें आमकां फावो जावचें. पाप साहेबाच्या संकमा पासत आमच्या बाबा सुर्गीच्या जे नांव पवित्र जावन ते रायज आमकां येवन तुजी खुशी सरकार जाताची संवसारान जावं. आमचो दिसपटो एक रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता. तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां तावणेर पडोवंक दिव नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे गुरपेम नुल्ले सुरेश पो जेताय सा उस्त्र्या मदें सुदेव आनी सूर्य तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आमा बापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. मोय बापा पुता आनी पवित्र आत्म्या आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. मानाक बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी
आमेन. आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मोगाल भावा भयणीनो, आयच्या सेवा धर्माचो विशय मारये भाशेन देवाचे भिरांतीन चलुया, जेजूचे गवाय जावुया. देवाची भिरांत म्हणजे देव बो व्हडतो, देव सोर पोदवेदार. हें सोत ओळखून आनी काल्तिकायेन बरोवन देवाक मोहिमा दिवंक जेजूचें रुपांतर आमकां हीच मोहिमा दाखोवन दिता. जी मनशां देवाची मोहिमा ओळखून घेयनात ती देवाची पदवी आपल्या जिवितांत न्हयकारतात आनी देव नासलोले परीन जियेतात. ह्या मिसांत वांटो घेतना देवाची पदवी आमच्या जिवितांत ओळखून आनी ताका मोहिमा दिवंक आमकां बापाची कृपा मागुया. प्रितीच्या भाव भयणीनो, सांजेच्या प्रार्थना वरवीं आमी ह्या परबेन भितर सरता. देवाक उलो मारुया, ताका दिनवासुया, देवाचे काकलुतीक आमी आशेवया आनी आवंडिवया आनी प्राचिताच्या मनान हे रितीन आमी वांटो घेवया. मोगाल भावा भयणीनो, स्तोत्रां गितां गावून दाविदान सर्वेस्पराचे काकलुतीक उलो केलो आनी देवान ताचे सवे काकलूत दाखयली. रुजाय सायबिणीचे परबेक आमी 9 दीस तयारी केल्या. दाविदा भाशेन देवाक आनी ताचे काकलुतीक उलो करुया. रुजाय सायबिणीचे विणवणेन सर्वेस्पर आमची काकलूत करूं आनी आमकां तारण फावो करूं. दिनवासनेच्या आनी प्राचिताच्या मनान 3 स्तोत्रां गायतलें हांव. दर एका स्तोत्रा आदीं आनी स्तोत्र सोंपल्या उपरांत प्रतिगान गायतलें हांव. शिताबेन ह्या मागण्यांक आमी वांटो घेवया. पयल्या स्तोत्रान हो स्तोत्रकार देवाक वाखाणटा. ताची पदवी भोव व्हड म्हूण अळकून घेता. आमचे अशक्तायेन धुळीन पडलेले परिस्थितींतली ताच्यान आमकां काडूं येता म्हूण परगट्टा. कोरोना व्हायरस पिडेक लागून आमचेर वायट उप्रासला. तातूंतली आमकां निवार म्हूण आमी मागुया. सगळीं बसुया.
सगळीं उबी रावया. सुभागी तू अंगवार मारिये, सगळ्या वस्तूंच्या रोचणाराक तुझ्या कुसव्यान तुवें सांभाळलो. ह्या दुसऱ्या स्तोत्रांत आमी देवाचे पदवेचेर ताच्या उतराचेर नियाळ कोत्तल्या. ताचे पदवेन आनी उतरान ह्या संवसारांत शांती संवस्थाय निर्माण जावंक आमचें मागणें जावं दी. जाणे तुका रुचली ताका तुवें हेंचून दिलोय, तोरी सासनाक तूं आंकवार. सगळीं बसुया. सर्वेस्पराची वाखाणी कर जेरुजल्या. सियोना तुझ्या देवाची स्तुती कर. तुझ्या दारवंटाचे आडांबे ताणें गोट केल्यात, आनी तुजे भितर रावतल्या तुज्या भुरग्यांक सुदैव केल्यात. देवान आमकां रोचल्यात, आयज पासून सुरक्षीत दवरल्यात, आपल्या मायेमोगान वाडयल्यात. हो ताचो मोग ओळखून देवाक दिनवासुया, ताका वाखाणुया. तुज्या शिमा भितर ताणें तुका दिल्या संवस्कार, आनी पुश्ट गो दिवन तो तुका दादोशी कोरता. आमचे आवय बापाय, इश्ट मित्र, सोयऱ्या शेजाऱ्या वरवीं देव आमकां खुशालकायेन आनी संवस्कायेन जिवंक आदार दिता. जेवण खाण, गरजेक लागतल्यो वस्तू सगळें आमकां तो दिता. आमकां दादोशी दवरता. ताचें उदारपण साकून खुशालकायेन आनी दादोसकायेन जिवंक आमी शिकूं म्हूण मागुया. संवसाराचेर तो आपले उतर पाठयता. सुडसुडीत ताचो सोग परगट जाता. देवाचें उतर जिवीत दितलें उतर. ताचें उतर आमी जिवितांत पालून दुसऱ्या सवे पोरण्यांनी ताचें उतर पालूंक आमकां शिकय म्हूण मागुया. धव्या कापसा वरी तो हीर धाडटा. गोबरा सारको कोरव्यांचो पावस घालता. चूर केल्या उंड्या भाशेन तो हिमा कापूस शिवरायता. ताच्या हिमान उदकां जातात निबळ बरोफ. आमचो देव पदवेदार. ताचे लागीं जायना म्हणलेलें कांय ना. आमचे गोंयची परिस्थिती दोल्या मुखार हाडुया. सगळेंच वाटांनी बोबाळ चल्ला, जा कोलशाक लागून, जा श्रिश्टीक लागून आनी आदी. ही उचांबलाय सोंपून आमच्या गोंयांत शांती संवस्काय हाड आनी आमचें गोंय सांबाळ म्हूण मागुया. पूण ताच्या एकाच उतराक बरोफ वेता तेवून तो आपलो वारो सोडटा आनी उदकाच्यो व्हांवतात जोरी. कोरोना व्हायरस पिडेक लागून सगळ्याचेर आकांत सुटला. आपले पदवेन हें दुयेंस हे दोतोरे वयले नाच करूंक आनी सगळ्यांक बरी भलायकी फावो जावंक देवा लागीं मागुया. जाकोबाक तो आपले उतर कोलीत कोत्ता. इस्रायलाक आपले कायदे आनी आज्ञा शिकयता. दुसऱ्या खंयच्याच राष्ट्राक ताणें अशें करूंक ना. आपले नेम कायदे तांकां उक्ते करूंक ना. आमी सगळीं भावाती देवान विचून काडलेली परजा. आपले उतर आमच्या काळजांनी देवान घातलां. ताच्या उतरा प्रमाणें जिवंक आनी ताचे नेम कायदे पालून स्वर्गीच्या राज्याक तयार जावंक आमकां कृपेन भर म्हूण देवा लागीं मागुया. महिमा बाबाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक
आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. जाणे तुका रोचली ताका तुवें दिलोय तोरी सासनाक तूं आंकवार. सगळीं उबी रावया. जेजू वरवीं आमकां सोडवण मेळ्ळी. जेजू वरवीं आमकां स्वर्गीची देणी फावो जाली. ताच्या उदारपणान आमी देवाची आपणायलोली भुरगीं जालीं आनी पवित्रतायेची मोर आमकां फावो जाली. दिनवासनेच्या मोनान हे स्तोत्र आमी गावुया. सर्वेस्परा तुझ्या देवाचो देवलो आशिर्वाद तुजेर दुवे मनशांक जिविताचें फळ तुजेर
सगळीं उबी रावया. सर्वेस्परा तुझ्या देवाचो देवलो आशीर्वाद तुजेर दुवे मनशां जिविताचे फळ तुजे उदेशी भोगूंक मेळ्ळे. ओगेपणान आमची खासगी मागणी देवा मुखार दवरुया. आयचे हे मीस दिनवासणीच्या मनान भिडिता एफी फेर्रांव तशेंच दिनवासणीच्या मनान मीस भिडिता मारिया देसोजा. देवान तांचेर भरपूर आशिर्वाद घालूंक कुडी आत्मेची बरी भलायकीन सदांकाल तांकां सांबाळूंक मिसा भेटीन आमी मागुया. काकूत सारा देवा, आमी भोव असोक्त भुरगीं तुजीं देखून ह्या दिसा तुज्या पुताच्या आवयचो उगडास करतना तिचे विनवणेन आमचे असोक्तायेंत आमकां बोड दी म्हूण आनी आमच्या खोटेपणांतली आमकां सुटय म्हूण तुजे लागीं आमी विस्वासान मागता. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेतन राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक. आमेन. दानियल प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. हांव अशें पळयता आसतनाच एका जाग्यार शिवासनां दवरलीं आनी एक जाणटो एका स्थानार बसलो. ताचें न्हेसपा आवरण हिमापोरी धवें, ताचे तकलेचे केंस कापसा सारके नितळ, ताचें शिवासन एका उज्याच्या आकट्या परी आनी ताची चाकरां जळटल्या उज्या परी. ताचे मुखावेली एक उज्याची नोद व्हांवताली. हजारांचे हजार ताची सेवा करताले आनी 10,000 पावटी 10,000 ताचे मुखार आसले. तेन्ना एक न्याय सभा बोल्ली आनी पुस्तकां उगडलीं. हांव म्हज्या रातच्या दर्शनांत तेडून पळयत रावलों आनी मनशाच्या पुता सारको कोण एकलो कुपांतल्यान येता तो हांवें पळयलो. तो काळा युगां आदल्याशीं आयलो आनी ताका ताचे शीं वेलो. ताका अधिकार, मोहिमा आनी रायपण दिलें आनी सगळ्या परजांचे, राष्ट्रांचे आनी भासांचे लोक ताचे सेवक जाले. ताची पदवी सासणाची पदवी आनी ती केन्नाच सोमची ना आनी ताचे राजवटकेचें केन्नाच निसंटोण जावचें ना. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. ह्या देवाच्या उतराक जबाब जातलो. सर्वेस्पोर राजवट चलयता सगळे प्रितुमे वयर तोच व्हरतो. सगळीं म्हणुया. सर्वेस्पोर राजवट चलयता सगळे प्रितुमे वयर तोच व्हरतो. सर्वेस्पोर राजवट चलयता प्रितूम मुरगोटू. दीप आनी जुवें आसात ते सगळे आनंद भरीत जावं. ताचे भोंवतणी कुपां आनी काळोख, प्रमाणीकपण आनी नीत ताचे सोदरेचे खांबे. जबाब. सर्वेस्पोर राजवट चलयता सगळे प्रितुमे वयर तोच व्हरतो. सगळ्या संवसाराच्या दोनया मुखार पर्वत मेणा वरी कोट्टात. अंतराळ ताचें प्रमाणीकपण गाजयता आनी सगळ्या राष्ट्रांक पळोवंक मेळटा ताची मोहिमा. जबाब. सर्वेस्पोर राजवट चलयता सगळे प्रितुमे वयर तोच व्हरतो. कित्याक म्हणल्यार तूंच सर्वेस्पोर सगळ्या संवसारांत तूंच बोव व्हरतो. सगळ्या देवां परस तूंच श्रेश्ठ. जबाब. सर्वेस्पोर राजवट चलयता सगळे प्रितुमे वयर तोच व्हरतो. उद्गार. Oh
खेरीत अपुरबायेचो ताचेर आसा सगळें म्हजें दादोसपण तुमी ताचें आयकात. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पोर तुमचे सव्या आसूं. मातेवा परमणी जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. 6 दिसां उपरांत पेद्रूक जाकोबाक आनी जुआंव जाकोबाच्या भावाक जेजून एका उंच दोंगरार आपले बरी कुशीन व्हेले आनी ताचे मुखार ताचें रूप बदल्लें. ताचें मुखामोळ सुर्या परी लोकलोकीत जालें आनी ताचीं आंगोस्त्रां उजवाडा परी धोवीफूल जालीं. आवचितूच मोइजेस आनी एलियास जेजू कडेन उलयलेले तांकां दिश्टी पडले. तेन्ना पेद्रून जेजूक म्हळें, सायबा, आमी हांगाच रावल्यार जबर बरें. तुका खोशी जाल्यार 3 तंबू हांगा हांव उबारतां, एक तुका, एक मोइजेसाक आनी एक एलियासाक. तो उलयता ते आसतनाच तांचेर एक परजळीत कूप देंवलें आनी तांचेर सावडी घाली आनी कुपांतलो एक असो ताळो आयकूंक आयलो. हो म्हजो पूत केरीत अपुरबायेचो, ताचेर सगळें म्हजें दादोसपण आसा, तुमी ताचें आयकात. हें आयकून शीस एकदम भिवन ओमते पडले. पूण जेजून लागीं सरून तांकां हात लायलो. उठात, ताणें म्हळें, भियो नाकात. दोळे उगडून पडल्यार तांकां जेजू बगर आनी कोणूच दिसलो ना. दोंगरावेले देंवता आसतना जेजून अशें फरमायलें, मनशाचो पूत मेल्ल्यांतलो जिवन जायसर ह्या दर्शनाची खबर कोणाकूच सांगू नाकात. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. प्रितीच्या भाव भयणीनो, फिरगोचेन वावर करतना आनी क्रिस्माच्या भुरग्यांची दोतोन घेतना तांकां देव बिरांत पवित्र आत्म्याचें देणें अशें सांगतालो. आनी तेन्ना एका तरणाट्यान प्रश्न केलो, फादर, देव म्हणल्यार मोग न्हू, आनी मोग आसा थंयसर बिरांत कसली? देव तर आमचो मोग जाल्यार पवित्र आत्मे वरवीं देव बिरांत आमच्या काळजांनी कित्याक घालता? मोग आनी बिरांत कशी चलता? भाव भयणीनो, हांव मातशें चिंतूंक पडलो. आयचो विशय आमकां हेंच सांगता, मारे भाशेन देव बिरांतीन चलुया, जेजूचे गोवाय जावया. जाल्यार देव तर मोगाळ, जाल्यार ताची बिरांत कसली? हो प्रश्न आमकां सगल्यांक आसतलो. पूण बिरांत आमी 2 तरेनी पळयता. आमी पळयता ती बिरांत म्हणल्यार आमच्या समाजीक वाटेन आमी आकांतप वो पयस वचप, वो कट सरून वचप, आमच्यान काळजीदारपण आसा तेन्ना जावप. घोडे आमी बोलिश्ट, पूण त्या वेळार आमी असोक्तायेन बोल्ललीं मनशां जावप, ही आमकां बिरांत. आनी बिरांत येता तेन्ना आमी एकसुरी कशी जाता, एकमुडी कशी जावंक पावता. पूण जेन्ना भावार्थाचे नदरेन देव बिरांत आमी ह्या उतराचेर नियाळ करता तेन्ना ती असली बिरांत न्हय. ती काळजीदारपणान भरतली बिरांत, ती मोगान भरतली बिरांत. आनी एक बरोवपी हाचेर बरोवन अशें सांगता, जेन्ना देव बिरांत आमी म्हणटा तेन्ना देवाची महिमा ओळखून घेवप असलें. देवाची महिमा ओळखून घेवप म्हणल्यार आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकलां ते भाशेन जेजूचें रुपांतर जाता आनी थंयसर तेग शिस्त ताचे बरोबर आसता. आनी ताका मेळची आसा ती महिमा ते पळयतात. जेजू म्हणल्यार कोण हें तांकां कळून येता. तांचे बरोबर तो भोंवतालो, केन्ना वचऱ्यां मिलाग्री करतालो, तांकां प्रवचन करतालो, तांची आकारणी करतालो. हें सगळें पर्सनल टच तांकां जेजूचो आसलो. पूण जेन्ना ते पळयतात थंयसर ताची आंगावली धवी जाली
दोगी फूल जाली. थंयसर मोइजेस आसलो, थंयसर एलिजा आसलो, आनी दोगोय आदल्या करारांत एक प्रमाणीक तांकां जागो आसा. मोइजेसा वरवीं समूर्त फावो जाल्ली. प्रवान्याचो एक फुडारी कसो एलिजा थंयसर आसलो. आनी हे भाशेन सर्गीचें देणें कितें तें वो मोहिमा म्हणल्यार कितें तें हे शीस समजून घेतात. जेजूची खोलायेन तांकां ओळख मेळटा. एक पर्सनल जिजस तांकां आसलेलो, एक इश्ट कसो. आतां मोहिमा तांकां दिसती पडली म्हणटूच तो कोण आनी कितें कात तें तांकां अदीक समजोंक ते पावतात. आनी हेंच कितें आयज आमकांय उगडास करता. आमी देव बिरांत म्हणटा तेन्ना देवाची मोहिमा ओळखून घेवप. देव सर्व पदवेदार, तो सर्व बलिश्ट, ताचे लागीं सगळें घडटा. ताणें हो संवसार रचला. ताचे लागीं जायना म्हणटात तें कांयच ना. ताचे लागीं सगळें जाता. आनी ह्या सगळे पदवेन ताणें आमकां ह्या किरकोळ मनशांक रचल्या. आनी रचल्यान जाल्यार बेश्टी रचूच ना. आपलें ध्यान मन घालून, आपलो मोग आमचेर ओतवून, आपलो स्वास दिवन ताणें आमकां रचल्या. एक व्हड दर्जो ताणें आमकां दिला. म्हणटच जेन्ना देव बिरांत आमी म्हणटा तेन्ना पयली वस्त आमी ओळखून घेवची द मॅजेस्टी ऑफ गॉड. देवाची मोहिमा वो ताची मोहिमा कितें ती कळून घेवप. आनी तो कितलो पोरवेदार, कितलो सर बलिश्ट तें जाणा जावप. दुसरें, देव बिरांत म्हणल्यार देवाच्या मोगाचेर नियाळ करप. सुरवातेक म्हणटालो ते भाशेन मोग आसा जाल्यार दुसऱ्या पासत जीव दिवंक आमी तयार. मोग आसा जाल्यार दुसऱ्याचो जीव काडूंक आमी सोदिना. देखीक आमच्याच घरांत घेवया. एक आवय बापूय आपल्या भुरग्यांचो मोग करता देखून जायते त्रास गोश्ट आपल्या जिवितांत ती अणभवतली, पूण भुरग्याक केन्नाच वायट करूंक दिवची ना. आनी हेंच कितें देव आमचें सवें करता. आदल्या करारांत, नव्या करारांत आमी पळयता, जेजूच्याय जिवितांत आमी पळयता, बापाच्या मोगान पूत संवसारांत आयलो आनी ह्याच मोगाक लागून ह्या मनशा कुडाक पातकांतलें भायर काडूंक आपलो जीव दिता. मोगाक लागून फुडें सरता, मोगाक लागून खुर्सार मरता. आनी देव बिरांत म्हणल्यार ह्याच मोगाचेर नियाळ करप. जरी देवान इतलो पदवेदार जावन, इतलो सौर बलिश्ट जावन खालतीक खालतो जालो आनी आमचे खातीर एका चोरा भाशेन एक मरण मेलो, हाच्याहून अदीक व्हड मोग ना. आनी म्हणटच ह्या देवान आमकां इतलो मोग दाखयला जाल्यार आमी देवा सवें दाखोवंक आमकां कितें तरी जबाबदारी आसा. आनी देव बिरांत म्हणटा तीच ह्या देवाच्या मोगाचेर नियाळ करप. ताणें आमचे पासत इतलें केलां, म्हज्यान इल्लेंशेंच करूंक जायना काय? हो प्रश्न आमच्या मुखार सदांच आसचो. जो मोग देवान आमकां दाखयला त्या मोगाक आमी जबाब दिवचो. तिसरें, देव बिरांत म्हणल्यार आमकां दिल्ली जबाबदारी आमी ओळखून घेवप, जबाबदारेची मनशां जावप. दर एकाक मनशाक देवान जबाबदारी दिल्या आनी जबाबदारी दिता तेन्ना बरें करूंक. जेजूची एकूच आज्ञा, तुजो मोग कर, तुजो कोत्ताय तसो पेल्याचो कर, देवाचो मोग कर. आनी होच हो खुरीस आमकां शिकयता देवाचो आनी मनशाचो मोग. उबी खांडी आनी आडवी खांडी आसा ती एकामेकाचो मोग करात. आनी असलेच मोगान जियेता तेन्ना हीच आमची जबाबदारी. ह्या संवसारांत वांकडें तिकडें करप न्हय, पूण जें देवाचें जिवीत जालें तेंच आमचें जिवीत जावप. जें देवान मोगान आमकां शिकयलां तेंच तोच मोग आमी दुसऱ्या सवें दाखोवप. आनी जेन्ना असलीं बरीं तत्वां मुल्यां घेवन आमी चलता, दुबाविरीत सर्गीच्या राजान आमकां पूर्णपणी येवकार मेळटा. आनी हेंच कितें आमची जबाबदारी. बरें जिवीत ह्या संवसारांत जिवप, वायट जिवीत पयसावप आनी देवा मुखार सर्गीच्या राजांत भितर सरूंक पुर्ती जावप. देव बिरांत म्हणल्यार हीच आमची जबाबदारी ओळखून बरें जिवीत आपणावप आनी वायट जिवीत सोडून दिवप. कित्याक शेवटाक आमचो जजमेंट जावचो आसा. ह्या खातीर बरें जिवीत जिवप. आनी हे भाशेन तर आमी केलें, देवाची मोहिमा ओळखून घेतली, ताच्या मोगाचेर नियाळ केलो आनी आमकां जबाबदारी दिल्या ती बरे भाशेन पाळली जाल्यार आमकां इनाम कितें मेळटलो?
आमी सगळीं वचत मनशां सैबाची मनशां म्हणटच आमकां कितें मेळटलें जाल्यार आमी करूंक पावतलीं. आनी म्हणटा तेन्ना आमकां इनाम दुबाविरीत आहाच. पयलो इनाम म्हणल्यार ताचो आशिर्वाद आमकां मेळटा. फियर ऑफ द लॉर्ड इज द बिगिनींग ऑफ विजडम हें जाणवायचें पुस्तक आमकां सांगता. आनी जितली देवभिरांतीन आमी वाडटा तितली देवाची जाणवाय आमकां फावो जाता. देवाची जाणवाय इल्लीशीच न्हय, जी पुस्तकांत आमकां मेळटा तितलीच न्हय, देवाची जाणवाय तरेकवार भासांनी आमकां फावो जाता. जावं आमच्या आवय बापाय कडल्यान, आमच्या इश्ट मित्रा कडल्यान, जावं शिकपांतल्यान, जावं आमच्या जिविताच्या अणभवांतल्यान आमकां ती मेळटा. आनी देव जाणवाय एक व्हड देवा कडल्यान आमकां ती मेळटा जाल्यार आमी अदीक गिरेस्त जावंक पावता. न्हयच आमी गिरेस्त जावंक पावता, पूण ही जाणवाय जेन्ना दुसऱ्यांक आमी दुसऱ्या सवय वांडटा तेन्ना दुसऱ्यांकूय आमी गिरेस्त करूंक पावता. म्हणटच व्हडांतलें व्हड देणें म्हणल्यार देवाचें बरेंपण जाणवायंतल्यान मनशा कुळाक फावो जाता. देखून देवभिरांतीन आमी चलचें. दुसरें म्हणल्यार ताचो अणभव आमकां मेळटा. जो कोण जेजूच्या पावलांनी चलता खालतो ल्हानवीक जाता, जेजू ताचे सवेंच येता आनी ताचे वरवीं मनशा कुळाक एक नवी दिशा दिता. मनशा कुळाची सोडवण जावंक पावता. मारयेच्या जिवितांत आमी पळयता सादी वस्तुरी देवाक वैखार दिता. जेजू तिचे वरवीं संवसाराक देव बाप फाटयता आनी ती एक सोडवणीचें हातयार जावंक पावता. तिचे वरवीं जेजू मनशा कुळाक पावलो, मनशा कुळाक सोडवण फावो जाली. आयज आमकांय असलोच उलो ज्या अणभवान आमी वाडटले देवभिरांतीन वाडटले तेन्ना ताचो खोल अणभव आमकां मेळटलो. आनी जितलो खोलायेन आमचो अणभव तितलें देवाचें बरेंपण शिंपडावंक आमी पावतले. वेता थंयसर ताची खबर परगटूंक आमी पावतलीं, बऱ्यो करण्यो करूंक पावतलीं आनी ताच्याच मोगान जिवंक आमी सर्गीच्या राज्यांत तयार जावंक आमकां स्फूर्ती मेळटली. आनी तिसरें म्हणल्यार मागण्या वरवीं देवाचें आसणें आमी दुसऱ्यांक दिवप. इवेंजलायजेशन आमी म्हणटा थंयसर देवाची खबर आमी दुसऱ्यांक सांगूंक पावता. आनी ही आज्ञा जेजूनच आमकां दिल्या. सगल्या संवसाराक वचात, सगल्या देशाक आपलें शीस करात. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याची तांकां नांवीं तांकां पवित्र स्थान दियात. ही देवाची आज्ञा. आयज दर एका क्रिस्ती मनशाची जबाबदारी जे सुवातेर तुवें आसा थंय तावन हें शुभ वर्तमान परगट करूंक. जरी देवभिरांतीन आमी भरतलीं, ताची मोहिमा जाणा जातली, ताच्या मोगाचेर नियाळ करतलीं जाल्यार दुबाविरीत हे भाशेन जेजूचे खरें गोवाय आमी जावंक पावतलीं. आयच्या मिसांत वांटो घेता तेन्ना केदी भाशेन पयले सुवातेर देवभिरांतीन चलुया. आनी देवभिरांत म्हणटा तेन्ना सांगलां ते भाशेन ताच्या मोहिमेची ओळख घेवंक, ताच्या मोगाचेर नियाळ करूंक आनी जबाबदारेची मनशां जावंक आमी वावरुया. दुसरे सुवातेर जे आमकां आमच्या भुरगीं आसात तांकां ही देवभिरांती विशीं आमी शिकोवया. आयज जेन्ना आमच्याच जिविताचेर नदर मारता आनी ह्या काळार खेरीत भाशेन जेन्ना इंटरनेट चडांत चड आमचीं भुरगीं, आमची तरणाटीं आमी सगळीं वापरता तेन्ना कितें येता ताचेर कितें पळयता, कितें आमच्या मनान बसता, कितें आमच्या कसले विचार काळजान आमी बाळगिता तें कोणाक खबर ना. आनी असल्या संदर्भान अदीक आमकां जबाबदारीची जावंक आमकां उलो केल्लो आसा. देवभिरांत आमच्या भुरग्यांच्या काळजांनी घालूंक, तांकां बरें मार्गदर्शन दिवंक, तांकां वाडोवंक. म्हणटच आमच्या भुरग्यांक ही खरी दोतोन कितें ती सांगूंक आमी वावरुया. आनी तिसरें म्हणल्यार सर्गीच्या भागीदार जावंक आमची तयारी करुया. आमी संवसाराची मनशां न्हय, आमी सर्गीची मनशां. आनी म्हणटच ह्या संवसारांत आमी वाट तांकता तेन्ना एक उगडास आमी दवरचो. ही वाट खबर जातली, सासणीक जिवितांत आमी भितर सरतलीं. आनी सासणीक जिवितांत भितर सरता तेन्ना ह्या संवसारांतलें कांयच आमी व्हरचें ना. व्हरतलीं जाल्यार एक बरें नांव व्हरतलीं, बरे गूण जे आपणायल्यात आसात ते आमकां फायद्याक पडटले. देवाचे उजवणेन ताच्या प्रमाणे आमी जियेत जाल्यार हें सगळीं बरीं तत्वां मुल्यां आमकां मेळटलीं. सर्गीच्या राज्यान भितर सरूंक आमकां अदीक सोंपें जातलें. आयच्या मिसांत वांटो घेता तेन्ना मारये भाशेन देवभिरांतीन जेवन जेजूचे गोवाय जावंक आमकां कृपेन भर म्हूण मिसा भेटींत मागुया.
सगळीं बी रावया. आमची मागणी आनी आवडे देवा मुखार आतां दवरुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी आपले सेवे वरवीं देवाची मोहिमा परगटूंक आनी पवित्र सोबेक देवाचे बिरांतीन वाडूंक आदाराचे जावंक बापाची कृपा तांकां मागुया. विश्वासान मागता बापा, आमच्या दोयेन आयकून घे. राजकीय फुडाऱ्यांनी आपल्याक दिल्ली पदवी समाजाच्या बरेपणा खातीर वापरूंक आनी तांच्या जिवितांत भिरांत घालिना जावंक बापाची कृपा तांकां मागुया. विश्वासान मागता बापा, आमकां दोयेन आयकून घे. आयच्या मिसाची मांडावळ करतेलीं संदेशकारां आनी भुरगीं देवाची मोहिमा अणभवूंक पावल्यार पुरो म्हूण तशेंच पादविगार फादर आल्फ्रेड आनी पादकूर फादर सेबी हांकां जेजूचें उतर परगटूंक कुडी आत्म्याची भलायकी फावो जावंक बापा लागीं मागुया. विश्वासान मागता बापा, आमकां दोयेन आयकून घे. पवित्र सोबेच्या दर एका वांगड्यान देवाच्या मोगान आपलें जिवीत जियोंक जेजूची मोहिमा अणभवूंक बापाची कृपा तांकां मागुया. विश्वासान मागता बापा, आमकां दोयेन आयकून घे. ओगेपणान आमची खासगी मागणी देवा मुखार दवरुया. दयाळ बापा, कालतिकेन आमची मागणी तुज्या मुखार आमी दवरल्या ती स्विकार कर म्हूण आमी मागता. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सोबेच्या दावाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. देवा आमच्या मोगाळ बापा, तुज्या एकल्याच पुताचे आवयचो भोगतीन उगडास काडून आमी तुका हें बलिदान भेटयता. ताचे वरवीं तुजे कृपेच्या आदारान आमीच तुका मानता तसलें बलिदान सदां जावंक निर्मी म्हूण नम्रतायेन मागता. आमच्या सुम्या जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पोराताय बाता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. होय, अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवीदारान सासनाच्या देवा, सर्व काडी आनी सर्व तायेन जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो.
आपल्या जल्मान दिलो आमकां ताणें जल्म नवो जिवीत नवें आपल्या कोश्टां मरणा वरवीं सडयली आमकां पातकांतली. आपल्या पुनर्जिवनपणान जिखलें आमा समेस्तांक जिवीत सासणाचें. आपल्या मोहिमेवंत स्वर्ग प्रवेशा वरवीं उगडलीं आमकां दारां सर्गींचीं. देखून आतां सगल्या देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दोलबारांचो सर्वेस्पोर तूं, स्वर्ग आनी संवसार बोल्या तुज्या वैभवान. उंचसर्गीं तुका सोय सोय, सर्वेस्पोराचे नांवी येता ताका सोय. उंचसर्गीं तुका सोय सोय. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून इंदिणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोंसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूची. तेच परीन जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक खोराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबार्थाचो गूट परगोटुया. तुझ्या कुर्सा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या. संवसाराच्या सोडवणारा आमची बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागेल बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकलूट कर. तांकां तुज्या इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोट जोडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरिये देवाचे माई संगती बागेव दोन दुतां आनी सर्व काळींत कोमान वाल्यान ते सगल्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्याच शेसूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वपदवेदार बापा सर्व वंदनांनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. आमच्या सोडवंडराच्या आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन दिरकेवर म्हणुया. आमचे बापा सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी कुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बुगोस आनी आमकां तायलेन पडून दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी.
सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडबुंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान उतरेकताव. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजसोडकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेतन राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटेले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटेले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटेले आमकां शांती. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगळीं आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावो ना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली.
मारयेन दिनवाशी मनान देवाची तुस्त केली आनी देवाक वाकाणी दिली. देवान आमचे सवे जायती अजापां केल्यांत. आमचे सवे उदारपण दाखयलेल्या खातीर मारयेच्या तुस्त गितांतल्यान आमी देवाक वाकाणुया. सगळीं उबी रावुया. Sorvespora आपले ल्हानविकचा कोर्णीचेर ती हिश्टाली देखून सगळ्यो होपीन कामाका मोहून टोल्यो सुवागी. Sorvespora vacanta mocha tarka deva sove murkota tanelan viksa korniche dishlali soglio pin kamaka bagi muntolio sorbolistan maka keli ochapa Ci soda urcita cena आपली भक्ती करतल्या तायम सोदेव पिणकेन काकलो दोया दाखयता आपलो बोलिश्टा तुबारून सोर्वेस्पोर कालसान मोनान गोरदोर सर्गीच्या बापा, तुज्या पुताच्या आवयचो उगडास काडून ह्या पवित्र जेवणांत आमी वांटो घेतला आनी ताचे वरवीं आमच्या सोडमुंडारा जेजूच्या जिवान तुवें आमकां भरलें. आंकवार मारयेची देख घेवन आनी तिच्या आदारान त्याच जिवान दिसान दीस अदीक बरोवन आमचें जिवीत तुवें सोडयलेल्या भुरग्यांचें मोगाचें जिवीत जावं. हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. पाद्विगाराच्या नांवान फादर ओशेम आनी म्हज्या नांवान तुमकां सगल्यांक हॅप्पी वेस्पर्स. सुरवात जाली आमच्या परबेची. फाल्यांची परब आमकां अदीक अर्था बरीक जावं. रुजाय सायबिणीचे विनवणेन आमचेर सभा देणी आशिर्वाद आमकां मेळूं.
आयज ही मांडावळ केल्या आमच्या देव संदेशकारांनी आनी दोतोनीच्या भुरग्यांनी बरें तेणी प्रॅक्टीस केल्या आनी सगळें केलां. ह्या खातीर सगल्यांक ताका दिनवास तांच्या संदेशकारांक आनी दोतोनीच्या भुरग्यांक. सर्वेस्पोर तुमचे सवें आसूं. तुमचे सवें आसूं. सर्व पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताच्या मोगान शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. रोसारी सायबिणी तूं आमची राणी विसरू नाका गे आमची So